बाळीचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर सध्या चर्चेचो विषय जावन रावला। या भलायकी केंद्रात दुयेतीच्या भलायकी कडेन खेळ चलिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। दनपारची 12 जाली काय दुयेतींक सारको उपचार मेळना, दोतोर तापयता खंय। बाळी सगळो अंधाधुंद कारभार चलिल्ल्यान भलायकी मंत्र्यान हाचेर बेगोबेग लक्ष घेवचे थळाव्यांनी मागला। बाळी प्रायमरी हेल्थ सेंटरातल्या दोतोरांनी घाळपणा केल्ल्यान एका मनशाच्या पायांक इन्फेक्शन जालो। आता ताच्या पायाक गंभीर परिणाम जावपाचो भंय लोकांनी उक्तायला। थळाव्यांनी दिल्ले माहिती प्रमाण परेश वेळी शेतकार शेतान काम करताना ताच्या पायांक कट पडून घावत जाल्ल्यान तो बाळीच्या मुळाव्या भलायकी केंद्रात गेलो। हेल्थ सेंटरातल्या दोतोरांनी सादे ड्रेसिंग करून कांय दीस ताका मलम लायले। हे करून सुद्धा ताचेर कसलोच परिणाम जावंक नाशिल्ल्यान ताका मडगांव हॉस्पिटलांत वचपाची पाळी आयली। थंय ताच्या घाव्यांतल्यान ल्हान फातर आनी माती काडली। ताचेर वेळार उपचार जावंक नाशिल्लो जाल्यार ताचो पाय गेल्लो आसूं येता। हॉस्पिटलांत गेले म्हणटना आमकां बऱ्या फिट ट्रिटमेंट करपाक जाय आनी तेमी आमकां अशें करून तापोव नाका कितें तूं चल तुगे घर येयल्ल्या भशेन तूं चल चल म्हणटा तें घर घेवन पावटी 3 दीस गेले आमी आयतारा गेले सांजचे वेळी ते दिसा ड्रेसींग गेले टिस्ट मारले आनी धाडले आमी आमकां समोरा परत गेले आमी सकाळ फुडें ते दिसाक बी ड्रेसींग केले आनी आमी घर धाडले आमी आमकां परत आमी मंगळारा सकाळी गेली परत सांजे गेली सांजे वयली तेणी आमकां इतले दोतोरान तापयलो आनी एक सिस्टर अशी म्हणून बराली तुमी मडगांव वचो पयस पडटा म्हण तुमी वचना हांवें कितें म्हणटा सिस्टर तुमी ती बरोवन दिली ना जाल्यार आमी वयतो कशी काय म्हण आनी ते पेक्षा ती सिस्टर तापोवंक लागली तुमी कितें वचो पडटा म्हण तुमकां हें जाता तें जाता पूण जायती उलोवंक लागली आनी तो दोतोर असो आसता कितें तो पेशंटा हात बसून लायना पयस रावून कितें म्हण तें सांगता सांगपा म्हळ्यार तेजेर कितें तरी एक्शन घेवपा जाय म्हणजे तुमकां ट्रीटमेंट सारको मेळना ट्रीटमेंट सारको मेळना ती तो इतलो पयस रावता आनी असो बिश्टो असो करता आनी तूं चल म्हणटा चल म्हणटा घर घेवन चल म्हणटा म्हाका तेगे पांयाक कितें जाला तेगे पांयाक इन्फेक्शन जालें ऑलरेडी सामकें पांयां ओके आनी तुमी असो उल जाल्यार मुखार कितें करताले असो उल जाल्यार आमकां हॉस्पिटल वयतना डॉक्टरान सांगलें कितें म्हळ्यार ताका आनी एक रात गेल्ले आख्खी पांयां कट करूं पडटा आसलो म्हणून आनी हो तेगे पांय बरो ना जाल्यार तुमी ओगी रावपा ना आमी पांय बरो ना जाल्यार आमी ओगी रावपा ना वचोन आमी वचोन तेगे दारां बसतली थिंगा बाळ्ळी अळणे पंचायती एक भुरग्या शेतान जो इन्सिडेंट घडला आनी तेणे हॉस्पिटलांत जे आमगे दोतोरान केला तें बरें कृत्य केलें ना हे पळोवपाक गेल्यार तेगे पांयाचेर तेमी खेळ केलो आसा ती नर्स कोण आसले तेजेर एक्शन जावपा जाय आनी स्टाफाचेर एक्शन जावपा जाय आनी हेतू हेल्थ मिनिस्टरान लक्ष घालपा जाय की आमगे बाळ्ळी हेल्थ सेंटरां कितें चलता बाळ्ळी हेल्थ सेंटरां 12 नंतर गेल्यार लोकांक ट्रिटमेंट सारकी दिना तुमी हिंग कितें आयला म्हण डायरेक्ट विचारताय आज ह्या भुरग्या फुड्या जिवनात तेमी खेळ केलो आसा आनी जर तेगे आतां पांयां अशें तशें कितें जालें आमी वचोन थिंगा सगळो गांव एक जावन दारां बसतले आनी तें फुडलो बाळ्ळी गांव कितें तो दाखयतले हेतून मिनिस्टरान लक्ष घालपा जाय आनी सीएमान लक्ष घालपा जाय की हेल्थ आमगे हेल्थ हें बरोबर चलना वारंवार अशें केसी घडले आसाय आनी आमचे फुड्यान जायत्यो कंप्लेन येताय पूण आमी कितें आसा दोतोरांचेर हें नाका ट्रिटमेंट लोकांक बरी करची म्हणून आमी उगी रावताय पूण आज प्रत्यक्ष पयल्यार हो भुरगो काम करून पोट भरपाक भुरगो आज शेत रोवपाक दीस पूण जेन्ना ते ट्रिटमेंटा वयलो तेन्ना ते पांया भितर माती तशी दवरून स्टीच मारले परत वयलो तेन्नाय तशें केलें बरोबर घेवन गेले तांकां हॅरेस करप हें बरोबर वागणूक न्हू आनी दोतोरान ही वागणूक दिवप ही तर अत्यंत चुकी हें आसा तेन्ना मिनिस्टरान हेल्थ मिनिस्टरान विश्वजीत राणेन हेतून लक्ष घालचें आनी हेल्थ ऑफिसां आमची येवन विजीट करची की हिंग कसलो अंदाधुंदी कारबार चल्ला तें पळोवचें हेल्थ ऑफिसर चेंज जाले आसले तेन्ना सावन पळोवंक गेल्यार हें तर सामकेंच एक दुर्दैवी म्हणटा तशी घटना घडली आसा लोकांक ट्रिटमेंट हिंग बरोबर मेळना आनी लोक आवाज उठोवपा मातशें भिताय कित्याक परत गेल्यार आमचेर कितें करीत काय म्हणून पूण आतां आमी तेतून लक्ष घालून अशें जर प्रकार घडटाय जाल्यार आमी ओगी रावची ना आमी फुडें कितें तरी एक हेजेर एक्शन घेवपा सारकें कितें तरी करतले सांगलें जर तर तो हे डायबिटीज बी पेशंट आशिल्लो जाल्यार तेजो पांयच कट करपा पडटा आशिल्लो कित्याक तेजे खूब चड जाल्ले ते भितरल्यान सगळें इन्फेक्शन जावपाक स्टार्ट जाल्लें ताका सो तेन्ना तेमी आमकां डायरेक्ट सांगलें हे सगळे नेग्लिजियन्सा खातीर जाला हॉस्पिटलाच्या नेग्लिजियन्सा खातीर जाला तेमी जे कितें आसा जेन्ना कोण पेशंट येता तेजी सारकी इन्क्वायरी करपा जाय सारको ट्रिटमेंट करपा जाय अशेंच आमचें म्हणणें आसा ना जाल्यार हॉस्पिटलांत कोण वचपा ना ना जाल्यार हॉस्पिटलाचेर विश्वासच आसपाना डॉक्टरांचेर विश्वासच आसपाना जेन्ना आमकां कितें बरें ना जाता जावं कितें घावो जाता आमी डायरेक्टली डॉक्टरा कडेन वयता कित्याक तेमचेर विश्वास दवरून की ते आमकां कितें तरी बरें करतले म्हणून जर तर अशें करून नेग्लिजियन्सी जाता जाल्यार आमी तेमचे कडेन विश्वास कशें दवरतले
पब्लीक विश्वासूच दवरपाक शकपा ना तेंचे. तो पळय शेतांत एक इन्सिडंट घडलो तेन्ना तेणी ताका वेल्या कडेन तेणी सारकी इन्क्वायरी करपा जाय आसली, सारकें तें चॅकींग करपा जाय आसलें कितें भितर आसा नासा. ते पोत मारले म्हणटकीर तेका कितें जालें भितरल्यान भितर ते हें जालें भितर हें जावपा लागलो जावपा लागले. जेन्ना आमी मंगळारा सांजचो हांव ताका बरोबर घेवन गेलो आनी ताका एक सारकें मारून येवपा लागलें कितें. आमी हांगच्यान गाडयांक घालून ताका घेवन गेले. ज्या वेळाचेर तो दोतोर पळय आसलो तो आमकां सांगता भितर वचपा मेळना म्हणपा लागलो. दारां दवरला आनी हांव हेचे चेरी धरून आसा कितें. हो एक सारको तापता दोतोर कितें. तुमी ताका मडगांव व्हरपा न्ही. हांव म्हणटा तुमी बरोवन दिना आसतना आमी मडगांव कशें व्हरतले. तुमी दिवपा जाय न्हू ताका बरोवन. त्या वेळाचेर ह्या दोतोराक कितें तरी त्या दोतोराचेर एक्शन घेवपाचें. कोण स्टाफ आसा तेंचेर एक्शन घेवपा जाय. हेल्थ मिनिस्टरान हेजेर एक्शन घेवची पडटली. ना जाल्यार आमी कितें करतले सगळे एक वाड्या वयले लोक एक जातले आनी तेंच्या दारां वचून बसतले. हेजी पांयां कशी हें आसता ताका सद्या तेका अजून निवळला ना न्ही तो तसोच आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समरिता खणगांवकार आणि अरुण नाईक.